तर आमी आतां पळयता ह्या दिसांनी की जी मायग्रंट आहा पळय ते गोंयकारां कडेन कशें दादागिरी करता पळय ते जे भशेन चिमलाय पळयलें की दादागिरी केली गोंयकारां कडेन. तर सगळे आयज रेवल्युशनरी गोवन्सा कडेन पळयता की बाबा ही दादागिरी आहा पळय ती मायग्रंट्साची ती उणी जावची. आनी तुमकां ते पळयता कित्याक तुमी ऑलवेज मायग्रंटा कडेन मायग्रंटाच्या अगेन्स्ट विशय उठयता. तो कितलो एडवांटेज मेळटलो तुमकां झेड पयलू म्हटल्यार आमी मायग्रंटाच्या अगेन्स्ट असो उठयता. आमी इनलिगलिटी जे मायग्रंट करता आनी अशी क्रिमिनल एक्टिविटीज करता, क्रायम करता, हेजेर आमी उठयता. खूब जाण म्हणटा आमी मायग्रंटाच्या अगेन्स्ट आसा. आमी मायग्रंटाच्या अगेन्स्ट ना. आमी मायग्रंट जे इनलिगलिटीज गोंयभरान चालू आसात आनी हे आमी आतांच न्हू 7-8 वर्सां जालीं आमी कंटिन्युअसली हेंच सांगता की हे अशें करतले. आनी जेन्ना आतां आमी डोर टू डोर बसून वयता लोक आयज आमकां सांगता की बाबा हय तुमी सांगताले ते सारके, तुमी जे उलयताले पळय ते सारके आसा म्हणून. कित्याक आयज आमकां कळटा थोडे जाण अशे आमकां गावले जेंच्यांनी आमकां मतांय मारूं नासलें, तांकां आमकां सपोर्टूय करूं नासलो. मात ते आयज सांगता आमकां की बाबा हय तुमी सांगताले तेंच जाता आयज गोंयान आनी आयज आमी तुमच्या वांगडा आसा, आमी तुमकां सपोर्ट करतलो. सो हो चेंजीस आमकां दिसून येयल्ली आसा. लोकांक दिसूंक लागलेलें आसा की खरेंच हें जें चल्लां हें वायट चल्लेलें आसा. भायले जे आसा ते भायले आयज दादागिरी करपाक उठलेले आसा. तांकां दिसलेलें आसा की गोंयान कितेंय करो, आवो जावो गोवा तुमारान, गोंय कशेंय ते खातले, गोंयकारांक कशेंय खातले, कशेंय मारतले, फोडटले आनी गोंयकार ओगी रावतले. मात गोंयकार ओगी रावपाचे ना. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जेन्ना पर्यंत आसा आमी ठामपणे हेजो विरोध करतले. जे इनलिगलिटीज करता, क्रिमिनल एक्टिविटीज करता, लँड ग्रॅबिंग करता, हें सगळें आमी विरोध करतले.